नेवऱ्यो करता सोयेच्यो 2 नाल्ल घेतल्या सुके, ते तासून घेवपाक जाय, कट करून घेवपाक जाय, मिक्सरान घालून बारीक सय करपाक जाय। नाल्लाची भायली साल काडली म्हणटकूच सय बरी धवी फुल्ल जाता। अर्दे कप तीळ घेतल्या, ते भाजून घेता। तीळ आतां जाले भाजून, कायल गॅसार दवरून 2 चमचे तूप घालता। मिक्सरान बारीक केल्ली सय ती घालपाक जाय आनी बरी परतूंक जाय तुपाचेर। दोन मिनटां सय तुपाचेर परतून घेवंक जाय। आतां भाजून सायडीक तिळ्यो दवरलेल्यो त्यो घालता। साखर मिक्सरान घालून पावडर केल्या ती घालपाक जाय आतां तितून। साखर घातली काय ना चाळून घेवंक जाय, सगळें मिक्स जावंक जाय तें। काजूच्यो बियो बारीक कुडके करून घालपाक जाय। किशमिश घालपाक जाय, कटूय करून घातल्या जाता आनी तशी घातल्या जाता। अर्दो चमचो वेलची पावडर घालता। आतां ते बरें धवळून घेता 1 मिनीट, मागीर जालें तें सारण तयार नेवऱ्यांचें। हाफ कप ती 2 कपां घेता रवो, उदक घालून फुगात थेयता तो अर्दे वर। रवो घेतला त्याच कपान 4 कपां मैदा घेवपाक जाय आनी इल्लें मीठ घालपाक जाय। गरम तेल 4 चमचे घालता। चमचो घालून ते मिक्स करून घेवंक जाय आनी मागीर थंड जातकूच बरें हातीन ते बरें चाळून घेवंक जाय। रवो फुगात घातलेलो तो मैद्यान घालता आनी ते रव्यानूच तें पीठ मळून घेवंक जाय। अशें बरें मळटकूच तें धांपून दवरूंक जाय 1-2 वरां सायडीक। 2 वरां जातकूच परत तें मळूंक जाय बरें आनी मागीर तें कट करून तेजे बरें ल्हान ल्हान गुळे करून दवरूंक जाय। आतां एक एक गुळी घेवन तांदळाचें पीठ लावन लाटून घेवंक जाय, पातळ लाटूंक जाय। आतां सारण घालून भरून घेता त्यो। तेल तापत थेयला, तेल तापले की एक एक नेवरी तितून सोडूंक जाय। दोनूय सायडींनी भाजून घेवंक जाय ती। आतां उरलेल्यो सगळ्यो नेवऱ्यो अश्योच भाजून घेता। जाल्यो सोयेच्यो नेवऱ्यो रेडी। तुमकां व्हिडिओ आवडलो जाल्यार लायक, शेअर आनी सबस्क्रायब करा।